आमकां मोगशें न्हू आमी आमच्या आवयच्या कुसब्यान तयार जावचे आदी देव आमकां कितें करता वळखता मोगशें न्हू देव आमकां वळखता एक एकल्याक आमकां देव वळखता ही आमकां व्हड कुशळकायेची खबर कित्याक ताणें आमकां रोसल्यात एक एकल्याक तो वळखता जाल्यार मोगशें न्हू आमी आमच्या जिवितान कितें जातोले तें पुर्यान देवाक खबर आसा तें पुर्यान देव आमकां वळखता आमी व्हड जातकूच आमी कितें जातोले आमी कितें करतले तें आमकां देव मोगशें न्हू सगळें देवाक आमच्या जिविताची माहिती आसा थावी आसा आनी देव जाणा जाल्यार जेन्ना देव जाणा आमच्या जिवितान आमी बरें करचे आसा तेन्ना मोगशें न्हू आमकां कोण तरी कितें करूंक सोदता आमकां कोण तरी कितें करूंक सोदता मारून उडोवंक सोदता कोण तरी आमकां मारून उडोवंक सोदता पूण देव ताची येवजण शांती पावूंक दिना मोगशें न्हू हो आनी दुसरो कोणूच न्हय हो सैतान मोगशें न्हू आमकां मारून उडोवंक सोदता आतां म्हज्या जिविताची जायते वर्सांनी हांव एक टेस्टमनी दिता जायते वर्सांची मोगशें न्हू जेन्ना तुमकां हांवें शिकयलां सैतान आमकां मारून उडोवंक सोदता जाल्यार जेन्ना हांव ल्हान आसलो म्हाका बरी जाणवाय नासली कांयच खबर नासली पूण हांव एका म्हज्या सांगाताक एक भयण आमी दोगांय गेली आमच्या घराच्या फाटल्यान आनी थंयसर एक ताका नांव आसलें एक बोंबडो थंयसर एक उदक आसलें आनी आमी दोगांय थंयसर गेली आमी ल्हान आसले आमकां खबर नासली आमचे वडील गेले ताच्या फाटल्यान आमी दोगांय गेली मोगशें न्हू दोगांय वचून आमी तो बोंबडो म्हणटा थंयसर हांव खंय कितें जालो बुडोवंक लागलो हांव बुडोवंक लागलो मोगशें न्हू आनीक हांव बुडलो खंय आनी म्हाका म्हणटा जीव बी कांयच नासलो मोगशें न्हू आनी सांगता कित्याक की सैतान मोगशें न्हू आमी कितें करतले सैतानाक खबर आसता आमी व्हड जातकूच कितें करतले तें सैतानाक खबर आसता देखून तो आमकां आदींच फुडें कितें करूंक सोदता मारून उडोवंक सोदता मोगशें न्हू आनीक आमचो रेतीर आसलो जेन्ना कॉलेजमाच्या काळान जेन्ना हांव सकाळाक एका शॉपार गेल्लो आनी त्या भावाक मेळ्ळो आमचो रेतीर आसा ताका सांगलें यो आमच्या रेतीराक आनी तो म्हणूंक लागलो हांवें खबर आयकलोली तुजी आपली माय सांगताली तूं खंय उदकाचे वयर कितें करतालो उफेतालो सगळ्याक खंय खबर जाल्ली हांव उदकाचे वयर उफेतालो म्हणून तो भाव म्हाका सांगूंक लागलो आनी मोगशें न्हू जेन्ना म्हाका काडून बाणाचेर वयर घालून उदक सगळें भायर घालून म्हाका ते भाशेन एक नवें जिवीत मेळ्ळें मोगशें न्हू कित्याक सैतान म्हणटा तो कितें करूंक सोदता आमकां मारून उडोवंक सोदता मोगशें न्हू आनीक हांव जेन्ना वाडलो जायते फावटी जिवितान म्हाज्या फाटल्यानूच आसलो सैतान मारून उडोवंक जेन्ना इस्कोलाक वचूंक सुरू केलें तेन्ना किदोळ्यान थंयसर एक हॉटेल आसलें पॉलिनाचें थंयसर च्या पिवंक गेल्ले कडेन कितें जालें एक गाडी गेली कार गेली मोठे बोटा वयल्यान थंयसर माय भाव साबस्तानान एक पाटी हांव बुट्टालो बोल कितें पडलो आनी थंयसर हांव कितें जालो बुसकुणोक लागून ताणें म्हाका भायर काडलो मोगाचेर हे भशेन इगोर्जुच्या कुत्तोरे इगोर्जुच्या घरान थंयसर हांव पडलो मोगाचें न्हू थंयसर पडोन म्हाका बांबोले कितें केलो हॉस्पिटलान घातलो जीव बी कांय ना मोगाचें न्हू थंयसर बरें करून गेल्लो ब्रादर बेंजामीन आसलो थंयसर मोगाचें न्हू जीव कांयच ना व्हरोन खंय गायलो बांबोली घातलो सैतानान जाय तो कितें केलो मारूंक ट्राय केली मोगाचें न्हू कित्याक सैतान जाणा आसलो आमी कितें तरी बरेंपण करचें आसा हे पळय सैतान आदींच फुडें मोगाचें न्हू जीव काडूंक सोदतालो प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया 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 मोगाशनो आनी हे भाशेन जेन्ना देव आमच्या सांगाताक आसा तेन्ना मोगाशनो सैतानाच्यान आमचो जीव काडूंक केन्नाच जावचें ना. सदांच आमी उडगास करूंक जाय जो देव आमच्या सदांच सांगाताक आसा. आमी भिवंक फावना, आमी भिवंक जाय मोगाशनो भिवंक फावना. आज देवान आमकां कितें केल्यात आपल्या मोळ्यान वावर करपाक देवान आज म्हाका विसरून काडलाय. बावकूय आसात ताकाय देवान विसरून काडल्यात मोगाशनो. जाल्यार थोडे पावटी आमचे भितर कितें आसा, कितें प्रॉब्लेम आसा ते डॉक्टरांक केन्ना गमता, केन्ना गमता मोगाशनो उलोवयात. केन्ना गमता जेन्ना आमचे स्कॅनिंग करता वा अल्ट्रासावंड करता तेन्नाच आमचे भितर कसली पिडा आसा, कितें आसा तें डॉक्टरांक गमता मोगाशनो. ते भाशेन एक काराचो मॅकानीक आसता, त्या मॅकानिकाक ते काराचे कितें पार्ट्स गेला ती ताका कितें आसता खबर आसता. पूण थोडे पावटी ते काराचे कितें प्रॉब्लेम सगळे सारखे आसता तरी ते मॅकानिकाक मेळना. मेळटा थोडे पावटी ते मॅकानिकाक मेळना मोगाशनो. काल हांव आनी बाव दोगोय एके कडेन मागणे करूंक गेले. कामाचेर दिसा थंयसरूच शेवलो आनीक गेलो मागणे करपाक गेलो मोगाशनो. जेन्ना आमी थिंगेर पावले तेन्ना आदींच तिचे घराक खबर नासली. तिका फोन केलो आनी मोटरसायकल आमी बंद केली. कितें करूंक तिका फोन करूंक मोगाशनो मोटरसायकल स्टार्टूच जायना. केशी मोटरसायकल स्टार्ट जायना. म्हजे लागीं एक प्लाग आसलो हांवें घेतलेलो, तो प्लाग न्यू घातलो आनी मागीर रिस्टार्ट जाली. मागीर ती आमी वचपाचे आसले थंयसर येयली, ती बायल येयली. आमी गेले थंयसर मागणे केले मोगाशनो. मागणे करून पोत्तून बायक स्टार्ट जाली. पोत्तून आमी च्या पिवपाक वाटेर रावले मोगाशनो. मोटरसायकल स्टार्टू जायना. सारके गॅरेजी मुखार आहाय मोटरसायकल सारको करता. मोटरसायकल केस स्टार्ट जायना. ते मेकानिकाक दाखयलो, तो म्हणून लागलो आतां ताका फकत ताका फ्यूज आसता. सगळे काडून ताणें चॅक केले मोगाशनो. आतां तो म्हणून लागलो कंप्युटराचेर हे भाशेन आतां घालून पळोवंक पडटली. आतां न्यू बायक ती, ताका सिस्टम दुसरो आसा मोगाशनो. तो म्हणून लागलो आतां एक काम तुजें जावचें ना. आमी देवाक उलो मारलो दोगांय स्टार्ट. तो म्हणलो जावचें ना. बा हेल्थच्या कितें केलो, केक मारलो. ताणें म्हणलें आमी देवाचे स्पेशलिस्ट. आनी केक मारताच मोगाशनो बायक कितें जाली स्टार्ट जाली मोगाशनो. सेगात घरा येयले, जायते मागणे करून येयले घरान बायकाचेर. 2-3 कडेन रावलो पूण पोत्तून बंद पडोंक ना. जेजूक सांगलें बायक पोत्तून केशीच बंद पडची ना मोगाशनो. आनी बायक पोत्तून बंद पडोंक ना मोगाशनो. हांव सांगता कित्याक दिल्या कित्याक टेस्टमनी. थोडे पावटी आतां ते मॅकानिकाकूय कितें फॉल्ट आसा तें मेळोंक ना. कित्याक मेळोंक ना, कित्याक मेळोंक ना? ताका इस्पाकूच येनासलो. ते पायप पळय आसले ते लायले जाल्यार प्लाक इस्पाकूच दाखयना. पूण त्या सैतानान कितें केलें, ब्लॉक केलें. आमकां बंद करपाक, आमकां त्रास करपाक बंद केलें मोगाशनो. तेच भाशेन आमच्या जिवितान जेन्ना आमी पिडेन पडटा तेन्ना आमचें जिवीत सैतान कितें करता, ब्लॉकान घालता मोगाशनो. सगळे आमचे रिपोर्ट कितें आसतात बरे आसतात, पूण कुडी कितें आसना, भलायकी आसना. हिंगा दुखता आनी थिंगा दुखता, न्हीद पडना आनी कितें प्रॉब्लेम जाता मोगाशनो. हेका लागून आमी सारकी डॉक्टराचो रिपोर्ट तो सारको आसा तर म्हाका कितें तरी वायटाचे प्रॉब्लेम आसा हे हांवें वळखून घेवन हांवें मागण्यान रावची गरज. कोण मागणी करता ताका सांगची गरज आसा मोगाशनो. प्रेज द लॉर्ड.
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. आता आम्ही देवाच्या उतरान या. किती वाचला देवाचे उतर? हा, सांगात उलयात. आयकोंक ना सगळ्यांनी देवाचे उतर? हा, वाचतना पावल्यात. सांगात. बरें, जेसून कितें केलें? पेद्रू लागीं विचारता. बाब म्हणटालो नस्तो जातूच आमकां सुरवातेक मेळटा. नस्तो जातूच जेसून पेद्रूक विचार केलो, जोआच्या पुता, हाचे परस तूं म्हजो मोग कोत्ताय. आनी जेसू कितें म्हणटा? ओय सायबा, हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण तूं तर जाणाय. तूं जाणाय हांव तुजो मोग कोत्ता. आता मोगाचें न्हू, जेन्ना जेसू खबर नासली पेद्रू मोग कोत्ता म्हूण, जाणा आसलो. जेसू दिकरा सुरवातेक रोमेसाच्या पुस्तकान हांवें थंयसर सांगलां, आमी आमच्या आवयच्या कुसव्यान आसतना जेसू आमकां एक एकल्याक वळखता. मोगाचें न्हू, एक एकल्याक आमकां जेसू वळखता. जाल्यार पेद्रू मोग कोत्ता म्हूण जेसू जाणा आसलो. जाल्यार कित्याक लागून जेसू ताका प्रश्न करता? उलयात मोगाचें न्हू, उलयात. कित्याक प्रश्न कोत्ता? 3 फावटी जेसून ताका प्रश्न कोत्ता. 3 फावटी. आनीक पेद्रू न्हूय जेसूक 3 फावटी नाकारलेलो. मोगाचें न्हू, कित्याक जेजून पेद्रूक सांगलोली, कोबो 7 घालचे आदीं तूं म्हाका 3 फावटी नाकारतलो. पुरो घोडे पेद्रू चिंतूक पडलो, जेजून आपल्या 3 फावटी असो कित्याक प्रश्न केलो? जेजू तर सगळीं जाणा हांव ताचो मोग कोत्ता म्हूण. जाल्यार मोगाचें न्हू, कित्याक प्रश्न केलो? फुडें आज तुका जेजू विचारता, कितें? तूं म्हजो मोग कोत्ता म्हूण. कित्याक पेद्रू प्रश्न केलो? उलयात मोगाचें न्हू, कित्याक पेद्रू प्रश्न केलो जेजून? रॉंग जाल्यार जावं, सांगात, उलयात. हा, कितें सांग, भयण सांग. मोगाचें न्हू, ताका लागून न्हूय, पूण जेन्ना पेद्रू खंय गेल्लो? निस्त्याक गेल्लो. कित्याक गेल्लो? कित्याक पेद्रू चिंतलें आतां म्हजो धोनी ह्या संवसारान ना. कित्याक पेद्रू मोगाचें न्हू कारवी आसलो, निस्त्याचो धंदो करतालो. आनीक निस्तें ताचे आवडीचें आसलें, कित्याक जायतो काळ ताणें हो धंदो केल्लो. मोगाचें न्हू, एक धंदेकाराक जायतो काळ धंदो करता तेन्ना ताका सगळी म्हायती आसता. आनी त्या धंद्यांतल्यान तो कितलो जोडटा तेंय ताका सगळी खबर आसता. मोगाचें न्हू, धंदो करून आज मोगाचें न्हू जायते जाण मोगाचें न्हू ग्रेस जावंक ना. धंद्याचेर जायतो फायदो आसा. जो कोण धंदो करता ताका सगळी म्हायती आसा. मोगाचें न्हू, जायते ताका कमिशन मेळटा धंद्यांतल्यान. जाल्यार मोगाचें न्हू, हो पेद्रू खंय गेल्लो? निस्तें मारपाक गेल्लो. मोगाचें न्हू, सुमी मेला. आनी हे पासत जेसू
पोत्तून हो पेद्रू पोत्तून खंय गेलो आपल्या वावरान गेलो नुस्तें मारपाचो धंद्यान गेलो जेन्ना जेसू मोगशेनो कितें करता नुस्तें मारतना जेजू थंयसर पावता आनीक पावलो तेन्ना मोगशेनो जेजून पळयलें कितें पेद्रू आपल्या सांगात्याक घेवन आपलो कितें करतालो वार करतालो रापोण घालतालो मोगशेनो दर्यान मोगशेनो आपलो धंदो ताणें पोत्तून सुरू केल्लो आनी हे पासत जेसू ताका विचारता कितें म्हूण पेद्रू कितें हाचे परस तूं म्हजो मोग कोत्ताय आज मोगशेनो आज आमच्या जिवितान आमी ओळखूंक जाय जेन्ना ताका सांगलें हांव तुजो मोग कोत्ता तेन्ना तो कितें म्हणटा म्हज्या शेळ्याक कितें कर म्हज्या मेंढऱ्याक राख दुसरे पडी सांगता म्हज्या मेंढऱ्याक चोरवाक व्हर म्हज्या शेळ्याक चोरवाक व्हर मोगशेनो आनीक पेद्रून मोगशेनो जेन्ना हो धंदो ताचो सुरू आसलो आमकां थंयसरूच मेळटा जोआच्या 20 वळीन आमकां 21 वळीन आमकां थंयसर मेळटा तिसरी वळीन म्हणटा सिमांव पेद्रून ताका म्हणलें हांव मासली मारूंक वेता ताणें ताका म्हणलें आमी तुजे बरोबर येता ते गेले आनी होड्यान चोडले पूण ती राती ताका कांयच मेळ्ळें ना मोगशेनो पेद्रूक इतलो ताका खबर आसोंक ना नुस्तें खंय आसा तें ताका खबर आसोंक ना पूण ते राती ताणें कितें केलें जाळ घातलें आपल्या पोनेल आपले बोट घेवन तो कितें केलो नुस्तें मारूंक गेलो मोगशेनो रातभर ताणें जायते कितें केलें कोस्ट केले जायते रातभर आखी रात ताणें जागरण चालली पूण कितें जालें कांयच ताका मेळ्ळें ना मोगशेनो कांयच ताका मेळोंक ना आतां सदांच नुस्तें मारपाचो मनीस नुस्तें मारपाचो मनीस घोडे पेद्रू कितें जाल्लो निराश जाल्लो आमी केन्ना आमकां खंय वयता तिका बरेंच केन्ना मेळोन आदी नुस्त्याक वयताले आमचे भाव कितें करताले काळकेक म्हूण वयताले नुस्त्या मेळोना जाल्यार थोडी पावटी पोत्तून येताले बेजार जाताले तेच भशेन पेद्रू घोडे आपल्या जिवितान कितें जाल्लो निराश जाल्लो बेजार जाल्लो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 सकाळ सातूच जेसू वेळेर उबो आसलो तो जेसू बोट सिसाक पडले ना जेसू थंयसर आसलो हूंय दर्याचे देगेर थंयसर आसलो पूण तो ताका जेसू म्हूण खबर नासली पूण जेजू ताका विचारता आरे भावानो मासली कितें तरी पडल्या मू आनी ते म्हणटा कांयच ना मोगशेनो ते कितें म्हणटात कांयच ना पण कितें सांगता ताका जेजू ताका जेजू सांगता मोगशेनो कितें करात म्हज्या आनी ताणें ताका सांगलें होड्याचे उजवे वाटेन रापोण घालात आनी तुमकां मासली पडटली मोगशेनो आनी जेजूच्या उतराक कितें केलें ताणें रापोण घाली रापोण घाल्या उपरांत आतां मोगशेनो आमकां सर करूया आतां तुमी तर रातभर नुस्तें मारूंक गेली वो काळकेक गेली थंयसर रातभर रावली पूण तुमकां कांयच मेळोंक ना नुस्तें आनी तुमकां तो सकाळीं 5 कोण येवन सांगता पोत्तून थंयसर रापोण घालात तुमी कितें म्हणटले
आम्ही रातभर हांगासर तोकोस केला पूण आमकां कांयच मेळूंक ना. आतां तूं आयला आतां सांगू आमी चिंतची नासली वा आमी म्हणची नासली. आमी हे भाशेन उलयताली मोगाचें उलोवपाची. पूण पेद्रू कितें कोत्ता एक जाप काडिना. जेजूच्या उतराक तो उसरी वाटेन रापोवन घालता आनी ताका जाय ती कितें जाता मासली पडटा. ताची मोगाचेनो नेटां पिसूंक पावता इतली ताका मासली पडटा. मोगाचेनो ही मासली पळोवन आनीक जेसू म्हूण ताका कळटकूच पेद्रू कितें कोत्ता तो सारको नेसलेलो नासलो म्हूण तो जाणा. पूण सारको नेसोंक नासलो आनी हे पासत तो उदकान बुडटा पोत्तून. पूण पेद्रू कितें चिंतलें आसतलें मोगाचेनो पेद्रू चिंता कितें चिंता हांव पातकी सायबा. पेद्रू चिंता मोगाचेनो हांव एक पातकी कित्याक म्हाका रातभर कांयच नुस्तें पडोंक नासलें. पूण जेजून सांगल्या उपरांत म्हाका कितलें नुस्तें पडलें. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगाचेनो एकाच उतरान कितें घडलें पेद्रू आपलो वावरान संतोष भोगलो खुशाल जालो. जी रातभर ताणें निराशेपण भोगलोलें तें रोखडेंच कितें केलें खुशालकाय ताच्या जिवितान देवान ताका दिली. जेजून ताका फावो केली. मोगाचेनो आतां पेद्रू खुशाल जावंक ना. लिपलो तो हूंय उदकान ताणें लिपलो म्हणटा उदकान बूड मारली. पवित्र पुस्तक म्हणटा तो सारको नेसोंक नासलो. सारके आंगाक कपडे घालूंक नासले. उदकान वयतात तुमी जाणा नुस्तें मारूंक वयता तेन्ना सारके आंगाक कपडे आसनात. तर मोगाचेनो जाल्यार पेद्रून कितें केलें आपूण उदकान बुडलो आनी जाणा आसलो तो आपूण एक पातकी. आतां कित्याक म्हणटा पेद्रू पातकी कित्याक पातकी आसतनाय देवान ताका कितें केलो जेजून ताका कितें केलो आपल्या वावरान ताका भिसून काडलो. जेजून ताका सांगोक ना हे फुडें हांव तुका मनशांक दोत्ता तसले कारवी कोत्तलो. मनशाक बरी वाट दाखयता तसलो हांव तुका मनीस कोत्तलो. मनशांक बरी वाट दाखयता तसली मोगाचेनो. आनीक पेद्रून मनशांक बरी वाट दाखोवंक ना. वायट आसलो तो करो केन्ना ताणें जेजूक नाकारलो आनी हे तुजें सवें केन्नाच घडचें ना म्हूण सांगलें. हांव तुका केन्नाच मरोंक दिवचो ना. पेद्रू उलयता जेजू मुखार मोगाचेनो. आनी तेन्ना जेजू ताका म्हणटा तूं आडकोळेचो फातर कडसर सयतना. मोगाचेनो जाल्यार पेद्रूच्या जिवितान जें कितें घडलां पेद्रून जेजूक जेन्ना ते बागेन ताका धरूंक सोदताले तेन्ना माय आदनीक ताका विचारताले थंयसर तुवें तांचे बागेन तांच्या सांगाताक आसलो न्हय. पेद्रू कितें म्हणलें हांव नासलो. मोगाचेनो वाचून दाखयता मोगाचेनो. सिमा पेद्रू वचून थंय उबो आसलो आनीक शेकतालो. ताणें ताका म्हणलें तुवें ताच्या सिसांतलो न्हय. ताणें ना म्हणलें हांव न्हय. पुरोम याज्ञिकाच्या एका चाकरान
पेद्रूक म्हणलें, आरे हांवें तुका ताचे बरोबर बागेन पळोवंक ना रे. मोगशे न्हू, कित्याक पेद्रू त्या वेळार कितें जाल्लो, भियेल्लो. मोगशे न्हू, पेद्रू भितर भिरांत आयलोली. कित्याक ते जेजू कितें करूंक सोदताले, मारूंक सोदताले, ताका दवरूंक सोदताले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगशे न्हू, जाल्यार पेद्रून आपल्या जिवितान जेन्ना सिसा बराबर जेजू ताका विसारता, जेजू सांगता ते सीस म्हणटात, हें पाळूंक कितें लागता, कितें लागता म्हणटा, कोटींग लागता, आगोळ लागता. जेजू कितें सांगता ते पाळूंक सीस म्हणटात, आगोळ लागता. आनी जेजू विचारता पेद्रूक, कित्या म्हूण, कित्या विचारता, थंय वचूंक सोदताय. सगळे सीस मोगशे न्हू जेजूक सोडून गेल्ले. कित्याक जेजू सांगता ते पाळूंक कास्तीक लागतालो, त्रास पडटाले. हाका लागून एक एक सीस कोट सोडून वेता. कितें करूं, जेजू सांगता ते पाळूंक मोगशे न्हू तांच्यान जायनासलें. आनीक कितें म्हणटा, जॉन 6 काड, जॉन 6 68 वाच. सिमाव पेद्रून ताका जबाब दिलो, सायबा, कोणाशी म्हूण बेतोल्या आमी? तुजी उतरां सासणीक जिविताची. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मोगशे न्हू, पेद्रू कितें करता, विचारले तेन्ना पेद्रू कितें सांगलें, आमी कोणाशी म्हूण वेथेले हांव. कित्याक जेजूशी आसात उतरां सासणाच्या जिविताची. मोगशे न्हू, तर पेद्रून आपल्या जिवितान देवाचो कितें केलो, मोग केलो. करूंक ना, देवाचो मोग केलो. जेजू गोडे ताणें नाकारलो, भिवून नाकारलो, भिरांत आयलोली. गोडे आमचेरूय जायते पावटी वचली भिरांत येता तेन्ना आमी कितें करता, आमी थोडे पावटी सांगोना. मोगशे न्हू, एक मनशाक सोदूंक येयलो जाल्यार मोगशे न्हू गोडे आमच्या जिवितान कितें कोश येता, आडकोळ येता. भिवून मोगशे न्हू, कोण तुका सोदूंक येयलो जाल्यार, वो तुज्या भुरग्याक सोदूंक येयलो जाल्यार, कितें वायट केलां तुज्या कानार पडल्या खबर, तुज्या पुत्यान हे भशेन केलां जाल्यार तुका सोदूंक येता तुज्या पुताक तेन्ना तुवें कितें करता, भिरांतीन सांगोना. मोगशे न्हू, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तेच भाशेन पेद्रूच्या जिवितान भिरांत आयलेली, सगल्या सिसां भितर भिरांत आयलोली. मोगशे न्हू, आनी जेन्ना जेजू दर्याचेर चलतालो, चलोन आसलो, जेजू दर्याचेर चलतालो. मोगशे न्हू, सिसाक ताणें धाडले आनी आपूण व्हडें घेवन मोगशे न्हू वेतालो. दोगरातार मागणी करून तो व्हड्याचेर बसून उदकांतल्यान मोगशे न्हू वेतालो, आपलें कितें घेवन, व्हडें घेवन. आनीक सीस कितें जालें, सीस कितें जाल्लें खबर ना. सीस भियेल्ले. उलो कित्याक भियेतात तुमी, सीस भियेल्ले. कित्याक जेजू उदकाचेर चलोवन वयतालो मोगशे न्हू. आनीक तेन्ना सीस भियेता. सिसा भितर एक भिरांत येता, भूत म्हूण. पूण जेजू ताका सांगता, हांव भूत न्हय. आनीक कितें म्हणटा पेद्रू, कितें म्हणटा, म्हाकाय उदकाचेर चलोवन यो कर. पेद्रू कितें करता, नेटान उदकाचेर चलोवंक लागता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड,
मोगशेनो जेन्ना पेद्रूची नदर जेजूचेर आसली तेन्ना पेद्रू कितें केलो नेटान चल्लो जेजूशी वचूंक नेटान चल्लो मोगशेनो आनी एक पाटी ताणी नदर आपली उदकाचेर दवरली तेन्ना पेद्रू कितें जालो बुडोंक लागलो गुरुजी हांव बुडटा रोखडोच ताका कितें करता जेजू हात दिता ताका साल्वार करता मोगशेनो प्रेज द लॉर्ड मोगशेनो जाल्यार जेजू उदकाचेर चल्लो चल्लोंक ना चल्लो जाल्यार पेद्रूय उदकाचेर चल्लो जेन्ना आमी जेजू वेली नदर काडटा आमच्या जिवितान कोश्टां वेळार तेन्ना आमी आमच्या जिवितान बुडटा मोगशेनो आमी बुडटा पेद्रू भाशेन आमी आमच्या जिवितान बुडटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 कशी बुडटा आमी खूंय बुडटा दोरयान आमी दोरयान बुडना खूंय बुडटा आमच्या जिवितान जी पिडा आयला ते पिडे वरवीं आमी आमच्या जिवितान बुडटा कश्टता जे कोर्स आयल्या ताचे वरवीं आमी बुडटा मोगशेनो कित्याक आमी बुडोंक पावता जेन्ना पेद्रून जेजू वेली नदर काडली तेन्ना पेद्रू उदकान बुडोंक लागलो मोगशेनो जाल्यार आमची नदर कोणाचेर आसोंक जाय आकांताच्या गोश्टां वेळार जेजूचेर आसोंक जाय मोगशेनो आमची नदर फकत जेजूचेर आसोंक जाय तेन्ना आमी केन्नाच बुडोंक पावचे ना मोगशेनो पावतली आमचो कितें करूंक जाय बावाट गोट करूंक जाय गोट धरूंक जाय आमचो बावाट जेजूचेर मोगशेनो जेन्ना जेजू मोडचो आसलो आनी तेन्ना पेद्रू म्हणटा तुजे सवे केन्नाच घडचे ना जाल्यार आमकां देवाचें उतर कितें सांगता हें केन्नाच घडचें ना म्हूण पेद्रू उलयता तेन्ना आनी आयच्या शुभ टमणाचेर जेन्ना पेद्रू वस्को जालो मनीस जाणटो जाता तेन्ना कितें घडटा मोगशेनो तो म्हणटा हात विस्तारतलो खरेंच खरेंच हांव तुका सांगता तूं ल्हान आसलो तेन्ना तुज्या पेंगटाक बांदतालो आनी तुका जाय तूं वेतालो पूण तूं म्हातारो जातूच तुजे हात विस्तारतलोय आनी दुसरो कोण तुज्या पेंगटाक बांदतलो आनी तुका नाका तूंय तुका घेवन वेतलो कितें सांगूंक सोदता मोगशेनो जेन्ना आमच्या जिवितान आमचे लागीं सगळें जाता तेन्ना आमकां दुसऱ्याचो आदार नाका पूण जेन्ना आमी वस्को जाता तेन्ना म्हणटा तुज्या दुसरो एकलो येतलो आनी तुज्या पेंगटाक बांदतलो भेंडाक बांदतलो तुका न्हेसयतलो भेंडाक घालतलो मोगशेनो तुका दुसरो येवन तुका न्हेसयता दुसरो येवन तुज्या आंगाक कोपडे घालता केन्ना तुजे लागीं जायना तेन्ना मोगशेनो आनीक जेजू मोगशेनो एक देवाक जेजू कितें आसलो पेद्रू जेजूक एक मोहिमा दिवचो आसलो मोगशेनो आपूण जेजूच्या मोगा बसत पेद्रू मोत्तलोच म्हूण पेद्रू जाणो आसलो जाणा आसोंक नासलो जाणा आसलो पेद्रून आनी जेजूच्या मोगा बसत पेद्रूक खंय मारलो कुर्सार मारलो कसो मारलो कुर्सार कसो मारलो जेजू के भाशेन मारला कुर्सार पेद्रू कसो मारलो पेद्रू कसो मारलेलो कुर्सार जेजूक हे भाशेन कुर्सार मारलेलो जेजूक पूण पेद्रू कसो मारलेलो
पेद्रूक हे भाशेन कुर्सार मारलेलो मोगाशनो जेजूच्या मोगा बसत पेद्रू हे भाशेन कुर्सार मेलो कितें करून पांये वर्शे केल्ले मोगाशनो आनी तोकली पेद्रूची सोक्षी केल्ली मोगाशनो तर पेद्रू फळे कितलो बरो वार केलो करूंक ना करूंक ना केलो आमी आमच्या जिवितान जायतो बरो वार कोत्ता आमी सगळी बरो वार कोत्ता घडटा तितलोय देवाच्या मोगा बसत आमी कितें कोत्ता वावर कोत्ता बहुत थोडो आमी तरी वावर कोत्ता घोडी आमच्या पेद्रू भाशेन इतलो वावर जावचो ना पूण आमी थोडो तरी देवाच्या मोगा बसत वावर कोत्ता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया धर्मयुद्धाचो इतिहास काढ पांचो आवेसवर काढ पांचो आवेसवर 15 ओळ आनी अशें जातालें की पेद्रू चलताना ताची सावली पूण कोणाचेर पडून ती आपआपले पिडेंतली बरी जावची म्हूण लोक पिडेवतांक चौकाचेर वरो आनी खाटीचेर आनी आंथरुणाचेर तांकां दवरी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आयकोला देवाचें उतर आयकोला आयकोंक ना आनी अशें 15 ओळीन आमकां मेळटा पांचो आवेसर 15 ओळीन आनी अशें जातालें की पेद्रू चलतना ताची सावळी पूण कोणाचेर पडून ती आपआपले पिडेंतली बोरी जावची म्हूण लोक पिडेवताक चौक्याचेर व्हरो आनी काटीचेर आनी आंथरुणाचेर ताका दोरी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कित्याक कोत्ताले मोगाशनो जे वाटेन पेद्रू वेचो आसलो जाल्यार कोण पिडेवत आसा वो 4 रस्ते आसात थंयसर कितें कोत्ताले पिडेवताक काटीचेर जावं आंथरुणाचेर घालून कितें कोत्ताले ताका दवरताले कित्याक लागून पेद्रूची सावळी पडून वो पेद्रूचे घातलेले कपडे ताका आफुडली जाल्यार लोक कितें जातालो पिडेंतलो बरो जातालो मोगाशनो जाल्यार बरो वार पेद्रून करूंक ना मोगाशनो आमी आमच्या जिवितान आमच्यांनी हो बरो वार करूंक जाता आमकां देवान सगळ्याक विचून काडल्यात कालबा हँडीच म्हणटालो आमी कितें म्हणटालो जाणा आमी जेजूचे VIP आनी म्हजी बायक तेन्ना बंद पडली आनी तो म्हणूंक लागलो आमी VIP जेजू आमकां चलोवन धाडचे ना आनी मोगाशनो आनी आमकां जेजून चलूंक आमकां कितें करूंक ना फावो करूंक ना मोगाशनो देव आपल्या वावराक विसून काडटा जिवितान जायते कोश आसात मोगाशनो जिवितान जायते कोश आसात हांवें कालच्या दिसाक हांवें म्हज्या जिवितान पयलीं पावट अनुभवलां बाब म्हणटा आपूण सदांच असले आपल्या जिवितान जायते पावटी आपले अनुभव केला गाडी आपली मोडटा पेट्रोल कावा जाता मोगाशनो पूण आमकां देव केन्नाच मोगाशनो मोटरसायकल चलोवन लोकोवंक हे भशेन आमकां केन्नाच दिना मोगाशनो आपल्या देव आमकां विचून काडटा जाल्यार देव आमकां सालवारू कोत्ता बरे भशेन आमकां राखता मोगाशनो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पेद्रूची सावळी पडून पिडेवंत बरी जाताली जाल्यार आज तुका आसा बाबाट तुजी सावळी पडून वो तुजो हात लावून पिडेवंतां बरी जातली म्हूण तुमकां आसा बाबाट हे तुमच्यांनी करूंक जाता म्हूण तुमकां आसा बाबाट
उलोया हा आमकां आसोंक जाय मोगाशनो बाबाट कित्याक आसोंक जाय म्हणटा हांव तुमी आयकतात पेदरूची कबत तुमी आयकल्या हा आयकोंक ना पेदरूची जर सावळी पडून पिडेवंत बरें जाताले जाल्यार आज तुमची सावळी पडून पिडेवंत बरें जावंक शकना हा घरान दुयेंत आसा जाल्यार हात लायल्यार तुज्या हातांतल्यान तुजो कोण घरान दुयेंत आसा तो बरो जावंक शकना हा जाता मोगाशनो तुका कितें आसोंक जाय बावट तुजे लागीं बावट आसा जाल्यार तूं ती मिलार करूंक शकता तुका तर बावट ना जाल्यार तुज्यान मिलार करूंक जायना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हे कार्ड 9 आवेसर कार्ड धर्मदे इतिहास 33 कार्ड थंय ताका आनानिस नांवाचो एक आरकार मेळ्ळो 8 वर्सां तो काटीर पडलेलो आसलो कितली वर्सां हा 8 वर्सां खंय आसलो काटीर पडलेलो आसलो कोण तो अनानियास नांवाचो एक आरकार मेळ्ळो 8 वर्सां तो काटीर पडलेलो आसलो मागीर पेद्रून ताका म्हणलें आनानियास जेजू क्रिस्त तुका बरो करता उठ आनी तुजें दिशाणें सारकें कर आनी तो रोखडोच उठलो तो उलयलो जेजू तुका बरो करता आनी ताणें ताका कितें केलो बरो केलो तुजे हातून उखल मोडले हातून कितें करता उखलता मोगाशनो जाल्यार आज ही पदवी आमकां सगल्याक देवान दिल्या तुवें ती कितें करूंक जाय आपणावंक जाय आपणावंक नाका हा देवाचे उतर आतां तुमकां बायबल वाचूंक कळना म्हणल्यार जालें सांगात मोगाशनो बायबल वाचूंक कळना म्हणल्यार ओगे रावपाचें आ बायबल वाचूंक कळना म्हणल्यार ओगे रावपाचें मागोंक कळना कळटा न्ही सगल्यांक मागोंक कळटा जाल्यार तुजें मागणें देव आयकोना आयकोता जाल्यार हे मागण्यान तूं उलयता तें उतर कोणाचें जेजूचें जाल्यार जेजूनूच उतरूच उलोवन पिडेवतांक बरी करूंक ना थोडे पावटी हात लावूंक आसलो थंयसर हात लायलो थोडे पावटी उतर उलयलो आनी त्या उतरा वरवीं पिडेवंत बरें जाले आनीक गेले त्या काराक म्हणले वोट आनीक चलूंक लाग थोडेशें आसलो थंयसर दिसांनी 8 वर्सांचो पिडेवंत थंयसर आसलो जेजू म्हणटा ताका उठ आनीक चलूंक लाग कितें केलें जेजू ताचेर हात धरलो मागणें केलें कांयच करूंक ना पूण जेजू ताका म्हणटा उठ आनीक चलूंक लाग जेजू ताची पातकां बोगशिता आनी ताका म्हणटा उठ आनी चलोंक लाग तो उठोन चलोंक लागोंक ना मोगाशनो आज तुकाय तोच बावट आसोंक जाय कितें म्हूण हांव मागता तो मनीस ह्या देवाच्या उतरा वरवीं हांव उलयलां तें उतर कोणाचें देवाचें हांव उलयतां तें उतर देवाचें जाल्यार म्हजो देव ह्या उतरान पिडेवंतांक बरें करूंक ना केल्यात तीच उतरां न्ही पिदरून बरें केल्यात तें हुंचीं उतरां आ पिदरून बरें केलें पिडेवंतांक जाल्यार हुंचीं उतरां तीच तेजूचीं उतरां न्हू आज तुवें हें उतर उलोवंक जाय आनी तेन्नाच त्या उतरान कितें मेळटा बरेंपण मेळटा मोगाशनो फावटी वाच पेद्रून तांकां सगल्यांक भायर धाडल्यो आनी दिंबेर रावन मागणें केलें उपरांत मेल्ले कुडी वाटेन परतोन ताणें म्हणलें ताबिता उठ
तिने आपले दोळे उघडले आणि पेद्रू पळून ती बसली. मागीर 41 हात दिवन ताणें तिका उबी केली आनी उपरांत भक्तांक आनी विधवांक आपयली आनी तांकां ती जिवी जाली दाखयली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. कितें केलें मोगाशनो? कितें कोत्ता पेद्रू? आयकोंक ना? एके वस्तोरेक कितें कोत्ता? मेल्ले वस्तोरेक जिवी कोत्ता. कोण कोत्ता? पेद्रू कोत्ता. जाल्यार जेजूनूय एके मेल्ले वस्तोरेक बरी करूंक ना, चेडवाक बरें करूंक ना? 12 वर्साचें आं? जाल्यार जेजू ताका म्हणटा, त्या चेडवाक म्हणटा, चेडू हांव तुका सांगता उठ. आनी तें चेडू मेल्लें उठ्ठा मोगाशनो. कोणाची उतरां ती उजार केल्यान ती पेद्रून? आं? तेच न्हू जेजूची उतरां? आं? जाल्यार आज आमच्यांनी मिलाग्रे करूंक जाता म्हूण सतमानतात तुमी? आं? आज आमच्यांनी मिलाग्रे करूंक जाता. कोणा वरवीं? आमचे पोतवेन न्हय. आमचे पोतवेन म्हणटा तेन्ना आमी कितें जातले? सोकलाक पडटले मोगाशनो. आमचे पोतवेन कांयच करूंक जायना. जेजून पुर्यान सदांच आपल्या बापाक मोहिमा दितालो, बापाक वाकाणटालो. मिला खोजचे आदी जेजू आपल्या बापाक मोहिमा दितालो. हांव कितें कोत्ता जाल्यार हे सगळे म्हज्या बापाचे वस्तूंगी कोत्ता म्हणटालो. हांव म्हजे वरवीं कांयच करिना. आमी थंय जेजूचेर पाथ्य येता, जेजूचेर विस्वास दवरता जाल्यार आमी मिलाग्रे करूंक, पिडिवतांक बरी करूंक आमी जाता मोगाशनो. जसो पेद्रून बरें केलें, जिवी केली आनी तो ताका भायर घातलेली त्या लोकांक पोतून हाडटा आनीक दाखयता मोगाशनो. विधवाक थंयसर आपयता आनीक दाखयता. ही वस्तोरी कितें जाल्या? जिवी जाल्या. जाल्यार आज हो सभावाट आमी धरूया. ह्या सभावाटान आमी ओदीक कितें जावया? ग्रेस जावया. आमी वाडोवंक जाय. वाडोवंक नाका, भावटान वाडोवंक नाका, भावटान वाडोवंकूच जाय. पवित्र पुस्तक आमकां वाचूंक कळना जाल्यार कांयच जायना. कळटा ताणें वाचूंक जाय. तुज्या घरान कोण आसा वाचपाचो, ताका वाच म्हूण सांगून त्या उतराचेर कितें करूंक जाय? इल्लो भर घालूंक जाय. तुका वाचूंक कळना, तुज्या भुरग्यांक वाचूंक कळटा, भुरग्यांक वाचूंक लाय. आनी देवाचें उतर कितें कर? जाणा जावंक शिकोवंक थोसबीत कर मोगाशनो. बरे भाशेन बरें व्हडलें वाचूंक नाका, पूण इल्लें म्हणटा तेन्ना तें देवाचें उतर तुजे भितर रिगोय. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.